मारली कारण कित्याक म्हणटा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आनी जी कमिटी आहा तांकां लस केली. म्हापशेकरांचे तोंडांतलो घास रोहन खोटे हो कसो काडलो न्हू आयज असो काडलो की गनिमी कावा जो आसता न्हू जेन्ना शिवाजी महाराज ऑपोजिशनाचे कशें कशी मारपाक जाय कशें कितें करपाक जाय तेणी पयलीं पणजे मतदारसंघांत शिगमो आदले दिसा दवरलो आनी फ्लोट वाल्यांक कितें तरी एक्सपायरीचेर सांगलां आसतलें तुमकां परवरी लागीं आसा आनी परवरी अज्जे आनी बाबडे फ्लोट जे कोण तयार करतात 4 लाख 5 लाख रुपया तांकां खर्च येता तेंचो गव्हर्मेंटाचे बक्षीस कितले आसतले एक्सपायरीचेर म्हाका खबर ना पूण परवरी मतदारसंघांत इतर शिगम्या पेक्षा तेणी ट्युरिजम मिनिस्टरांनी हातीन परवरी ही बरी नटयल्ली आनी म्हापसा पळोवंक गेले जाल्यार मेल्ले मोडे कशें केल्ले म्हापशा तुमी पळोवंक जाय आसले येवन हे कित्याक लागून जालें खबर आसा की ट्युरिजम मिनिस्टर आपणाक जाय तसो वागता ताका विचारणारो गोंयचो सीएम ताका विचारी ना तेणी नरकासुराक तशेंच केले कार्निवलाक तशेंच केले आनी शेवटी आतां परवरी तशें केलें. म्हापसा आमी म्हापशेकार केन्ना लेट डावन जावचें ना. आमचो फुडल्या वर्सा म्हापशा हो शिगमो हो नेटान जातलो आनी परवळचो एमएलएन आमचें न्हू ट्युरिजम मिनिस्टर आमची बरी मारली म्हटलें बरी मारली म्हणटा कित्याक लागून तेजे कडेन पावर आसलो ताका सॅक्रिफायस करपाक कळनालो 10 वर्सां जालीं मरे एमएलए जावन परवरी मतदारसंघ पयलीं आजोडून येतालो आनी म्हापशेचो रायट तेणी जाणून बुजून काडलो आनी सांगता कितें तुमकां रावपाक कळनासलें काय म्हणून आनी तुका रावपाक कळोंक जाय आसलो. आमी म्हापशेकार सिनियर आहात मरे 40-45 वर्सां जालीं म्हापशान पयलीं शिगमो स्टार्ट जालो आतां जावंक ना बरोबर तेन्ना म्हाका दिसता रोहन खोटे इल्लोसो आसतलो शिमूर बी खाता आसतलो ल्हान आसतना तेन्नाची गजाल ही तुका म्हणटा हांव तेणी म्हापशेकारांची कशी मारल्या ही आमचो देव बडगेश्वर पळयतलो फुडल्या वर्सा ही आमकां 100% गॅरंटी आसा म्हापशेकार आमचे बरे सुसज्ज आसा आनी तांकां म्हापशेकारांक जाण आसा तेंचोच बीजेपीचोच एमएलए आनी बीजेपीची एमएलएच्याच मारली आमची कांय करूंक ना. आमचे प्रयत्न आमी आयतारा केलेले आहा बडगेश्वराचो दीस आसलो आनी बडगेश्वरान आमकां आयतारा दिल्लो आहा फुडल्या वर्सा हो आयतार हो मुख्यमंत्र्याक दिवचो पडटलो केदो व्हडलो फुडल्या वर्सा येवनी आनी फुडल्या वर्सा दुसऱ्यांक कसोच आयतार दिवंक गावचो ना. आयज कसो विश्वजीत राणेक सेपरेट दिलो कित्याक लागून दिलो विश्वजीत राणेच्यान तेजे बरें चलता म्हापशेकारांचे आमचो एमएलए जो आसा न्हू तेणी प्रयत्न केले पूण तेजे आयकूंक ना खबर ना कित्याक लागून तो भुरगो म्हणून आयकूंक ना अशें तरी आमकां दिसता.